देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक तुजी कूड कुसूंक हांव सोडचो ना म्हणल्या प्रवादना प्रकार दाविदान हे प्रवादन केल्लें आपणाच्या कुडी विशांत न्ही बगर जेजू क्रिस्ता विशांत कित्याक दाविदाचो फोंडो आजून आसा म्हणून पेद्रू उबे रावून थंयसर प्रवादन करता आनी जिवंत सोम्या थंय तो संतोष पावता जिवंत सोम्याचो आत्मो घेवन तो प्रवादन करता हे जेजू क्रिस्ता विशांत सांगलां आनी आमी जिवंत साक्ष्यो जावन आसा जेजूच्या जिवंतपणाक आनी कोणूच ह्या संवसारान जिवंत उठूना बगर जेजू क्रिस्त जिवंत उठला कित्याक तो पाताक आदार नातलो ताचे थंय पाताक नातलें पातकाचें खत ताच्या कुडींत नातलें आनी तो पवित्र जावन जियेलो एक धर्मशास्त्र ताणें पाळलें म्हज्या बदलाक तो कुर्सार उमखाडलो म्हजें पाताक ताच्या कुडीन ताणें काण गेलें तो पातकी न्ही बगर म्हजें पाताक थंयसर ताच्या कुडीन ताणें काण गेलें आनी ताणें पाताक आदार नातले वरवीं त्या कुडींत थंयसर ताका जिवनपण अनुभव करूंक साध्य जालें कित्याक ती कूड देवानच ताका फावो केल्ली रक्तमासाची ती जावंक पुरो पूण थंयसर महिमे भरीत जिवनपण जेजू क्रिस्तान अनुभव करूंक साध्य जालें कित्याक म्हाका आनी तुका जिवंत उठोवच्या खातीर जेजू क्रिस्ता थंय कोण सकट भावार्थ दवरता ताच्या मरणा थंय भावार्थ दवरता ताच्या त्या पुनर्जिवनपणांत तोय वांटेली जाता कित्याक मरणांत एक जाल्ल्या एकल्यानी पुनर्जीवनपण भोगूंकूच आसा आमी आत्म्यांत पुनर्जीवनपण अनुभव केला भाव भयणीनो पूण कुडीन ती एक दीस आमी पुनर्जीवनपण अनुभव करता असलो बरवसो आमचो जावन आसा देखूनच थंयसर मागदलाच्या मोरयेक थंयसर दिश्टीक पडल्यार थंयसर सांगता समाधान तुमकां आनी ही बरी खबर हर एकल्यांक की तुमी परगट करा आज आमी एकामेका परगट करूंक कितें आसा भाव भयणीनो आज फोंड आमकां दिसता गे रितोल्लो फोंड दिसून आसा गे वा कितें दिसून आसा आज आमकां दिसाचे जेजू क्रिस्ताचें जिवनपण आज आमी एकामेका बरी खबर परगट करीचे तुकाय पुनर्जीवनपण आसा भिये नाका कित्याक तुका आज मरणाचेर जैत मेळना जेजू क्रिस्त जैते वंच जाला त्या मरणाचेर पदवी ताका ना मरणाक ताचे वयर पदवी ना मरण ताणें जिखून जाला आज तुवें जर तर जेजू क्रिस्ता थंय बावार्थ दवरलाय जाल्यार तुकाय मरणाचेर थंयसर पदवी आसा मरण तुवें जिखून जाला आनी केदींच तें तुजे वयर जैत व्हरचें ना आनी ससनाक तूं जियेताय तुका पुनर्जीवनपणाचा जेजू क्रिस्त परत येता आनी तुकाय पुनर्जीवंत उठयता म्हणलो बरवसो आमचो जावं दी भाव भयणीनो आमेन